तुमचें नांव सांग. माझं नाव नीता मोरजकर. नीता मोरजकर. नीता, तुम्ही आता हांगासर येयल्या हें करपाक, प्रोटेस्ट करपाक. तिसरो दीस जालो. तुमचे स्टार्ट जाता थिंगाच आहा. कितले दीस लागतले दिसता तुका? कितले दीस लागो. आम्ही कशीच हांगासली हालची ना, कशीच जिखल्या बगर सोडची ना. लोधा प्रोजेक्ट स्क्रॅप करतली म्हणजे करतली. तुवें म्हणल्या पळय, कशीच हांगासरची हालची ना, जिखल्या बगर सोडची ना. रायम जालें. हे रायम जालें म्हणटा हें कांतार बरोवन आमी मागीर करया हिंगा कितें तरी. कित्याक पळय कितें आसता, थोड्यांच्या कानार पडना, ते कानार घालचें पडटा. आनी जेन्ना पळय एक पदाच्या रुपान समज तर गेलें जाल्यार ते चड वयता, चड कानान वयता. तरी एक दीस करया आमी. आनी हो एक मेवलेलो आहा आमकां. तर आतां तुजो मॅसेज कितें सरकाराक? सरकाराक म्हजो मेसेज हा, बेगींतल्या बेगीन हे लोधा प्रोजेक्ट हांगा चालू आहा तो स्क्रॅप करचो आनी आमकां न्याय दिवचो. आमकां अशी आमची भुरग्यांक घेवन अशी आमकां रस्त्यार बसोवची न्हू सरकारान, अशें हांव सरकाराक सांगता. तो जेन्ना आमी सरकार निवडून हाडटा, एक्चुअली सरकार निवडून कोणाक लागून हाडटा? लोकांक लागून हाडटा. जे लोकांचे प्रश्न आसता पळय ते आयकोपाक आनी ते सुटावे करपाक. कोण येयला तुमच्या फुड्यान? 3 दीस जाले. अजून 3 दीस जाले कोणूच येवना. येतले दिसता मागीर फुडें? आज आता पर्यंत काय येवंक ना. म्हटल्यार आता फुडें कितें येतले काय ना ती आमकां गॅरंटी ना. समज येना जाल्यार मागीर 2027 पळोवया तेंकां. आता सध्या हो काजूचो सीझन चल्ला. काजी मारल्या म्हणून आयकलां. ह्या सिजनान भुरग्यांक आवडटा तो निरो. ह्या वर्सा थोडो तरी पिवपाक मेळ्ळो शकता. अजून तरी ना. काजीच नाल्यार निरो खंयची पितली. काजू ना, काण्णां ना, चुन्ना ना, जांभळां ना, हे सगळे आमी पयलीं जेन्ना एप्रिलान फाटल्या लॉकडावन जाल्ले पळय तेन्ना सगळी लोक घरान आसली तेन्ना आमी ह्या काजूनी काण्णां चुन्नांक भुरग्यांक घेवन वयताली खावपा खातीर. सगळी शॉपां बंद, हे बंद. भुरगीं खातली कितें आसली तेन्ना आमी लॉकडावनान रानां भोंवताले. आतां लॉकडावन जालें सपोज जाल्यार आमी खंय भोंवतली? तेंच्यांनी सगळे लॉकूच करून थेयला. आतां लॉकडावनान हो दोंगर आहा तो तुमच्या आदाराक पावलो आनी आयज ह्या दोंगराची नासाडी करपाक हो सरकार फुडें सरलेलो. आनी त्या टायमार जे आमकां तरी उगड आसा, ऑक्सिजनाक लागून सारके तडमडटाले सगळे. पण इतलें ऑक्सिजन आमकां फ्री दिता तें आयज काल हो सरकार पाड घालपाक. कॉन्क्रीट जाला. आतां खंयचो ऑक्सिजन मेळटलो? सगळे कॉन्क्रीटाचें रान जाला. झाडां ना, कितें ना, कितेंच ना. तो तुमचें घर आहा पळय तें हेच्या सकल आहा, दोंगराच्या सकल आहा सारकें एका मुळान. तर फाल्यां समज तर एक बरोच पावस पडलो जाल्यार आतां कितें आहा, दोंगरार जेन्ना झाडां आसता तेन्ना तें उदक सारकें पाजरोन भितर वयता. तुमकां कितलो धोको आहा फुडें? सगळो लोड येतलो तो आमच्या घरांनी येतलो. आमी आतां पावस कितें सांगून पडना, अचानक पडटा, रातचो पडटा, दिसाचो पडटा. इतलो जर लोड येयलो जाल्यार सगळे घरांनी उदक. आमी खंय धांवतली रातची? आम सगळे तेंची माती आसा आनी कितें आसा सगळी आमच्या घरांनी भरतली. हे पळय हांगासूनच दिसता सगळे. तो दोंगर वयर आसा आनी आमी सकयल आहा. आमकां कांयच उपाय करूंक मेळचो ना न्हू. मागीर कितें केलें जाल्यार आमी आतांच आमी करपाचें. कितें करपाचें आतांच करपाचें. तेका लागून तुमी हांगासर प्रोटेस्टाक बसलेले. देव बरें करूं.